नमस्कार तुमका सर्वांक. सडाव जाऊन सगळ्यांच्या घरांत पणसाच्या सीझनांत घरे खाताव आणि बिकना तशेंच उरतात. बारी अप्रूप आमच्या लोकांनी बिकना सेवची. आज जाऊन त्याच बिकनाची एक रेसिपी तुमका दाखवणार आसा, ती मोगे आणि बिकना. ही सडाव जाऊन आमच्या आबाच्या काळार वडलिमांच्या काळार ही रेसिपी करताली. तेंच ट्रेडिशनल वे हा जाऊन तुमका कशी करचे म्हणून दाखयता. आमकां हांगा थोडे गरे मेळिल्ले, ते गरे आमी सेवन ताची बिकना कांत दवरल्यात. ताची करलां काडची उपरांत ते इल्लेशें धाडून दवरची, कित्याक आमकां हें उकडोवंक इजी जाता. पयलीं आमी हांगा बिकना उकडया. बिकना उकडचे खातीर आमी एका आयदनांत इल्लेशें उदक घालून ते उकडोवंक दवरता. हें मोग्या सांगताय उकडवयता, पूण म्हाका इल्लोसो डावट बिकना उकडोवंक इल्लोसो टायम लागतलो म्हूण त्या देखून हांवें हांगा पयलेंच उकडोवंक दवरला. बिकना उकडतना आमी हांगा मीठ घालिनासतनाच बिकना उकडचे. ते म्हणसर आमी हांगा मोगे कट करया. हांवें ह्या रेसिपी खातीर 1 किलो मोगे कान गेला. पयलें हांवें बायलें बरें करून धुलां, कित्याक आमी हे साली समेत मोगे हांगा यूज करता. मोगे कट करून तसो गिरोप कान हांगा कट्स मारचे पडटा. तशेंच पीस असते मिडियम दवरा, एकदम बारीक करिनाकात या एकदम मोठे करिनाकात. हांगा हांवें एका बाउलांत इल्लेशें मीठ घालून दवरला. त्या उदकांतच हे मोगे इल्लेशे वेळाक भिजत दवरचे. इन केस कूड वसत जाल्यार ताची कुडसाण येता, त्या देखून इल्लेशे वेळाक उदकांत भिजत घालून दवरचे. मोगे हांगा कट करून जालें. आतां बिकना उकडूंक दवरली, ती उकडून तयार जाल्या. आतां ह्या मोग्यांतलें उदक पागळून मोगे पीसस मात्र ह्या बिकना सांगात उकडूंक दवरचे. ह्या वेळार हांगा 1 ते 1.5 टीस्पून म्हणसर मीठ घालचे. सांगात इल्लेशें उदक घालचे, चड उदक घालूंक वचनाकात, कित्याक ही कडी आमकां इल्लीशी दाट जायचे पडटा. मिनिमम 5 मिनटां नंतर 10 मिनिटां भितर हे मोगे उकडटा, पूण फ्लेम हांगा मिडियम दवरा. एकदम फास्ट दवरिनाकात, एकदम स्लोय दवरिनाकात. हे मोगे उकडटा म्हणसर आमी हांगा इल्लोसो नारळ रोस्ट करया. ह्या रेसिपी खातीर आमी हांगा इल्लोसो नारळ घालता. हांवें हांगा 1/4 कप म्हणसर मात्र नारळ घाला. तो मात्र आमी हांगा रोस्ट करता. त्या देखून फ्लेम मिडियम दवरचो. नारळ करपनातले बरी एकदम क्रिस्पी जाता म्हणसर हांगा रोस्ट करचो. नारळ या टेक्स्चरार आयल्यास फ्लेम बंद करचो. उपरांत हे निवळचे खातीर इल्ल्या वेळाक तेंच सोडचो. म्हज्या चॅनलान तुम्ही कोणी नवी आसात आनी येदोळे सबस्क्रायब करूना जाल्यार दयाकन चॅनलाक सबस्क्रायब करून म्हाका सपोर्ट करा. नारळांगा निवल्या उपरांत मिक्सर जाराक आमी ट्रान्सफर करया. नारळ हांगा घाल्या उपरांत आमी आतां इल्लोसो मसालो घालया. हाका आमी इल्लेशे इन्ग्रेडियंट्स घालता. पयले हांगा 4 लसणाच्यो बियो घालच्यो. सांगात 1 व्हड सायजाचो पियाव स्लायस कट करून घालचो. तशेंच 1/2 टीस्पून म्हणसर हांगा हळद पिठो घालचो. तशेंच 1 टीस्पून म्हणसर जिरें क्युमीन सीड्स. सांगात 1/2 टीस्पून म्हणसर हांगा मिरयां घालची. मेजून घालची जाल्यार 7-8. आनी हांगा हांवें इल्लीशी आमटाण घाल्या, कित्याक हांव मागीर ही आमटाण यूज करता. सांगात 5 ते 6 म्हणसर बेडगी मिरसांग घालची. ह्या रेसिपीक आमी चड मिरसांग घालिना, उणें घालता. हांगा इल्लेशें हांवें उदक घालून गंध वांटून तयार केला. हांगा आमचें आळ्यान वांटून तयार जालां. आतां आमी बिकना आनी मोगे उकडूंक दवरले ते उकडला गे म्हणून हांगा चेक करया. हांगा मोगे उकडून तयार जाला. मोग्याचो कलर चेंज जावन ट्रान्सपरंट कलर जाला. ते म्हणसर आमकां हांगा हे मोगे उकडूंक आसता. आतां आमी हे वांटून दवरले आळ्यान आसा न्ही ते हाका घालचे. हांवें मोगे उकडतना इल्लेशें उदक घालून उकडूंक दवरले, त्या देखून उदक चड ना. आतां मसाल्याचें उदक घालच्या पयले आळ्यान बरें मिक्स करूंक आसा. ताचे उपरांत कितलें जाय तितल्याच हांगा आमी उदक घालया. हांवें पयले सांगले प्रकार ह्या आळ्यानाची कन्सिस्टन्सी इल्लेशें दाट आसता, त्या देखून इल्लेशें हांगा दाटच दवरा. हाचे उपरांत हें ट्रेडिशनल वे आमी करता, त्या देखून 1 टेबलस्पून म्हणसर हांगा गोड घालचें. गोड घाले तक्षण आमकां हांगा इल्लेशें आमटाणीचें उदक घालचें पडटा, त्या देखून वाटतना हांवें हांगा इल्लेशें आमटाण घाली. ताचे उपरांत आमी हांगा इल्लेशें रुची प्रमाणे मीठ घालया. सांगात आमटाणीचें उदक घालया. पूण तुमकां ह्या वेळार आमटाणाचें उदक घालूंक नाका, तर तुमी वाटतना इल्लेशें चड आमटाण घालून हांगा वांटून काडचें. आतां हांव हांगा 3 टीस्पून म्हणसर आमटाणीचें उदक घालून आसा. हें घालून जाल्या उपरांत फ्लेम मिडियम दवरचो आनी बरें करून हांगा मिक्स करचें. आतां आमी आळ्याना कोतकोतो हाडच्या खातीर धांगणे दांपून फ्लेम लो दवरून एक बरो कोतकोतो हाडच्या खातीर सोडया.
हांगा 5 मिनिटां उपरांत बरो एक कोतकोतो आयला तशेंच मोग्याची पडयो तशेंच भिकणां हांगा आळ्यान सांगता बरें कन्न मिक्स जावन ताची फ्लेवर बरी जाल्या। तुम्ही तुमच्या घरांनी ही रेसिपी येदोळी ट्राय करून जाल्यार एक पावटीच्याक तुम्ही ही रेसिपी ट्राय करा उपरांत तुमची फीडबॅक म्हाका कमेंट बॉक्सान ತಿಳಿಸಿया। हांगा आमची एक ट्रेडिशनल मोगे आनी भिकणाची कडी तयार जाल्या। आता हाका आमकां फोडणो दिवंक आसा तडका त्या देखून आमी आता हे धांगणे दांपून सायडीन दवरया। फोडणा खातीर हांवें हांगा नारळेल तेल यूज केला। तुमचे कडेन नॉर्मल तेल आसा जाल्यार ते यूज करूं। 2 टेबलस्पून म्हणसर नारळेल तेल हांगा ऑन करूंक दवरचें। फ्लेम हाय दवरचो उपरांत हांगा अर्धे टीस्पून म्हणसर ससांव घालचें। ससांव फुटून आयल्यास फ्लेम लो दवरा। उपरांत हांगा 5 चमचो म्हणसर सालये समेत क्रश केल्ल्यो लसणाच्यो बियो घालच्यो। लसणाच्यो बियो कलर इल्लोसो चेंज जाल्लो हांगा इल्लोसो बेवा पालो घालचो। ह्या रेसिपीक बेवा पालो चड आसा जाल्यार आनीक ह्याचो स्वाद बरो जाता त्या देखून इल्लोसो बेवा पालो चडच यूज करा। आता फ्लेम बंद करचो उपरांत हे इल्लेशे वेळाक निवून ताचे उपरांत आमी ह्यो तडका कडयेक घालचो। कडयेक ह्यो तडका घाल्या कुडले आमी धांगणे दांपून 5 ते 10 मिनिटां खातीर बंद करून दवरया। तसो अरोमा आसा न्ही ह्या कडयेक बरो स्प्रेड जाता त्या देखून आमी हे धांगणे दांपून दवरचे। 10 मिनिटां उपरांत एक आमची ट्रेडिशनल मोगे आनी भिकणाची आमच्या व्हडली मांयच्या कालाची रेसिपी तयार जाल्या। बॉइल्ड रायस म्हळ्यार आमचो गांवचो तांदूळ आसा न्ही ताच्या सांगता हे सेवंकूच सांगल्लें कॉम्बिनेशन जावन आसा। पूर्वस्तां आयची ही ट्रेडिशनल रेसिपी तुमकां सर्वांक पसंद आयली म्हूण पसंद आयल्यार त्या आयकॉन लायक बटनाक क्लिक करा। सांगता ही रेसिपी तुमच्या मोगाच्यांक शेअर करा तशेंच ह्या रेसिपी वयर तुमची फीडबॅक म्हाका कमेंट बॉक्सान ತಿಳಿಸಿया। लायक शेअर सबस्क्राईब आनी कमेंट दिवंक बिलकुल विसरा नाकात। बेगीन मेळया नव्या रेसिपी वच्चो। टिल देन टेक केअर, गॉड ब्लेस। तुमच्या मोगाचें कविता।